मॅम सद्याक जे गोंयांत पॉलिटिक्स चल्ले आतां 2027 इलेक्शन येवपाचें आहा म्हणटा पूण 2026 डिसेंबरान अशें जातलें खुबशें म्हणटा आतां एक्झॅक्टली कन्फर्म ना पूण सद्याक 2027 इलेक्शन तयारी खूब जाण तयारी करता तुमी कशें पळयताय? पळय 27चे इलेक्शन पळय आसा हेंच्यांनी म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन पयलीं आहा तें बंद दवरलां हेंच्यांनी आनी आपलें इलेक्शन म्हणजे एसेंब्लीचें इलेक्शन हे लोक पयलीं घेवन वता हितून मरे खुबशें कितें तरी नाटक दिसता सरकार आसा तो खंय तरी भियेलो कसो दिसता ओपोजिशन आसा तेंचे खंय तरी रूल नाच असो कसो दिसता सगळे ओपोजिशन आहा ते डळडळीत जाल्ल्या भशेन दिसता खरें म्हणलें जाल्यार पळयना तूं पाटी भितर तेंची झगडी जाता कोण तरी प्रेजिडेंट आसता तुवें आतां काँग्रेसीचोच पळय परत गिरीशाक हाडलो म्हणून सुद्दां बोवाळ चल्ला की गिरीश कित्याक परत ओल्ड मनीस कित्याक नवो फेस कित्याक ना अशें जायत्यो गजालींनी हें चलता पळय सरकाराक खरें म्हणजे जाल्यार फायट दितलो जाल्यार तसो ओपोजिशनूय बी तलवार सुरी सगळें घेवन रावपाक पळोवंक जाय हें ओपोजिशन म्हणटा रे हांकां हेंचें ओपोजिशनपणां दिसता हेंच्या पार्टीच्या पार्टी भितरूच हेंची झगडी हें तें सगळें हेंचें चल्लेलें आसा जावं ते हेची पार्टी जावं आतां आजी म्हणून गोंयची पार्टी जावं ती एमजी जावं ती काँग्रेस जावं आनी जावं ते बीजेपी जावं असले सगळे हे लोक जे आसा पळय न्हू हे लोक सगळे अशे तशे झगडी करून हे करीत जाता आतां सरकाराक जर हेंकां खरेंच देंवोवपाक जाय सरकाराच्या मनशाक जर हेंकां काबार करपाक जाय त्या रितीन हेंचे कडेन तलवार जाय हे हेंचे कडेन आसा ना काँग्रेसीन आतां पयलीं दाखोवन दिलें अमित पाटकराक ऐन त्या वेळार असो धुकल्लो थोड्याच दिसाच्या हेका लागून धुकल्ला आनी गिरीशाक हाडलो थोड्यांचे कुसबूस अशी जाल्या गिरीश कित्याक जाय आसलो कोणूच नासलेलो प्रेजिडेंट जावपाक गिरीशान हेजे पयलीं कितें केलां अशें चल्लां अशें लोकांची कुसबूज चल्ल्या म्हणजे खंय तरी मरे जी भक्कम हें आसूंक जाय हात पांय सगळे ती भक्कमपणां तेंचे कडेन ना कशी दिसता दुसऱ्या आड जी पळयलां तुवें कसले डळडळीत जाला एक दुसऱ्यांचे आरोपच चल्ला गोंय राखता म्हणटा इवन बी जे आतां आसा तो आपूण नांवां नवीन हाडूंक सोदता आनी थोडे कितें आसा खबर आहा थोडे सोशल वर्कर आसा एवॉर्ड दिवपाच्या नांवान लोकां कडसून पयशे लागीं करता आनी मागीर पार्टी काडटले पार्टी काडून ते पयशे लागीं केले ते इलेक्शनाक उरतले तेंची एवॉर्डां बिवाडां फटींगपणां करून दुसरी गजाल जाले हे असले सोशल वर्करां खरें म्हणलें जाल्यार खंय तरी हें करूंक जाता काम हेंचें कसलें आसना पूण हेका लागून तेका लागून हेंचें सगळें असलें चल्लां एवॉर्डाच्या नांवान पयशे लागीं करता पार्टीच्या नांवान पयशे लागीं करता पार्टी जाय त्यो कसल्यो येवपाच्या 27 येता म्हणसर कितले बेबे भोग करतले कितल्यो अळमी येतल्यो ते दिश्टी पडटले खरेंच जर तुका दिसता येस आमकां गोंयांक लागून काम करपाक जाय जाल्यार ती एक बरी पार्टी आसा ती खरें म्हणटा काँग्रेसीचे आजून तेंचे खंयच्या जाग्यार आमदार दवरूंक जाय भुरगे खंयसर जाय होच तेंचो अभ्यास ना तेंच्या मदीं कासपूस ते चल्ले आसा हे असले जावपाक जायना ओपोजिशन म्हणटा तो तलवारी सारको कुऱ्हाडी सारको भक्कम सगळे अशा भशेन आसपाक जाय हेंचे आमी एसेंब्लीन पळयल्या तूं चावल्या भशेन कर हांव दुखल्या भशेन करता असले जाल्यार हेंके कितले पॉयंट्स आहा गोंयांत ते उलोवपाचें सोडून खंय वचना हांगा वचनाका थंय वचनाका लोकांक ते सांगता कोणी कार्यकर्तो तेंचो फुडें सरून कितें बरें काम करता जाल्यार टोमणे मारता ताका हें करनाका रे तूं तें करनाका हें चल्लें हें करप न्ही म्हणूनच ताका लागून आमकां खंयच्या पार्टीचें ना आमदार बरो आसा तो खंयच्या पार्टीचो आसलो आमदार लोकांचो काम बरें करतलो तो भुरगो काम बरो करतलो जो एसेंब्ली इलेक्शनाक रावला तो बरे भशेन काम करतलो ताका म्हाजो जाल्यार फूल सपोर्ट आसता अशें म्हाका हें करपाचें अशें आसा आनी 27 लोकांनी चिंतून वोट करपाचें तें आसा फक्त पार्टी पळयनाका हो मनीस फाल्यां आमकां काम करतलो काय ना हो फाल्यां ओपोजिशन बरो उरतलो काय ना हो रुलींग बरो उरतलो काय ना हें पळोवपाची गरज आसा आज सगळ्या लोकांची कशा रितीनी म्हारगाय म्हणनाका पेट्रोल म्हणनाका ह्या सगळ्या विशयाचेर लोकांनी चर्चा करपाची जावं लोकांक लागून हें करपाची चड गरज आसा कितें आसना मरे जाय ते कडसून न्हू थोडे सोशल वर्कर इलेक्शनाक रावंक सोदता थोडे एक्स MLA रावंक सोदता थोडे आनी कोण जावंक सोदता थोड्यांक कोण तरी फुलयता म्हणून रावंक सोदता म्हाजो एकूच विचार आहा जर सरकारान सगळें गोंयचें पाड घातलें जाल्यार आमकां एकठांय जावपाची गरज आसा बरो काँग्रेसीन मनीस दिवपाक जाय जावं खंयच्या बऱ्या पार्टीचे मनीस फुडें सरपाक जाय जेणे करून आमकां गोंय राखपाक लागून
अशें आमकां हें हाडचें पडटलें ना जाल्यार जो तो येतलो हांव रावता तूं रावता हांव रावता थोडे सोशल वर्कर भायर सरतले थोडे आनी कोण एक्स MLA भायर सरतले थोडे आनी कोण भायर सरतले पयशे आहा तशे तशे कुस्कत येतले थोडे वोट फोडपाक लागून हे सरकाराचे लोक कोणाक फुलयतले आनी वोटींग फोडपाक लागून प्रयत्न करतले पण ते सगळे करपी नासतना प्रत्येकान गांवच्या लोकांनी आनी गोंयच्या लोकांनी चिंतूंक जाय की ना आमी एकट्याकूच सपोर्ट करतले आमकां आनी दुसरो पार्टी कोण नाका 2 पार्टी जाली एक तर BJP एक तर काँग्रेस अश्यो कोण तरी भक्कम धरूनच जिखून हाडपाचें आनी गोंय सांबाळपाचें काम करपाचें ना जाल्यार हांकां परत फावतले हे मेले तेच करूंक रावल्या सगळ्यांक फुलोवपाक रावतले हे सगळ्यांक फुलयतले आनी मागीर आपली पोळी भाजून घेतले म्हणून हांव सांगूंक सोदतां 27चे इलेक्शन रात्र वैऱ्यांची आहे म्हणटा पळय तशें 27 वैऱ्यांक धांवडोवन घालपाची आहा म्हणून एकठांय जाया एका तेका दोश दिनासतना लागीं जाया कित्याक तुमी गोंय जर सांबाळटा जायत गोंय सांबाळा आनी गोंयकारांक लागून खंय तरी तुमी युती करता जायत ते बी चिंतून करा सगळे बरे भशेन करा जेणे करून तुमकां लोक सपोर्ट करपा सारके करा नाका जाले करून तुमच्या मदीं पळय भानगडीक तुमी करता ते बंद करा आनी ह्या सरकाराक काबार करपाचें तें चिंता आनीक कांय म्हाका सांगपाची इच्छा ना प्रेसिडेंट काँग्रेसचो जाल्लो आसा गिरीश चोडकर हेजे बाबतींत कितें सांगूंक सोदता तेंच तुका सांगलें न्हू आतां हाचे पयलीं सांगलेलें पळय कुजबूज चलू आसा गिरीशाकूच कित्याक गिरीश कित्याक आनी कोण नासलेलो अमित पाटकराक तुमी भायर उडयलो तो भितून CMाक आसा घट म्हणटा CM तेजे मायनींग चालू करता हें चालू करता तो चल ओके कोणाचें कितें आसा तें म्हाका लागना पण आनीक कोणूच काँग्रेसीन नासतलो हे लोक युथांक कित्याक फुडें काडिना अशी सद्या कुजबूज चल्लेली आसा आनी जर गिरीशान आज खरें म्हण जालें न्हू अशा भुरग्यांक तिकीट दिवचें पडटलें जेणे करून खरेंच ते गोंयच्या लागून वावरतले आनी गोंय फुडें व्हरतले म्हणून नाजाल्यार भितुलो तोय सुद्दां तेकाय फाटल्या दिसांनी लोक सगळे बोवाळ मारताले कितें म्हणून होय CMाक भितुल्यान सगळे फिक्सिंग करता कितें तरी घेता आनी लोक अशेंय कुजबूज करताले तुमकां खबर आसा की गिरीशा बद्दलूय लोक कितें उलयतात आनी तेका लागून तेका काडून हांगासून धांवडोन घातलेलो परत तेका हाडलो आतां लोकांचें कितें आसा कार्यकर्त्यां मदीं मातशी कुजबूज चल्ल्या मॅडम तेच बाबतींत ते कडेन चाललेले फाटल्या दिसांत तूं फिक्सिंग केलेलें म्हणून तेणी सांगलां की कोणी जे सांगलां पळय आपणाक क्लियर करचें म्हणून पळय कितें आसा ना मरे पार्टी ज्या रितीने काँग्रेसची आमी काँग्रेसचे कार्यकर्ते हांव पयलीं 2004 हांव रिजायन जालां ज्या रितीने पयलीं चलताले पळय न्हू तशें आजून ना अरे हेंचे कडेन हें जायना मरे आजून ब्लॉक जायना मरे हेंचे कडेन ब्लॉक जायना हे भितर झगडो करता ब्लॉक जायना तुमचे सादे ब्लॉक मागीर सावथ आनी जिल्हा पळय आसा ते मागीर ब्लॉकूच जायना तुमचे कडेन आनी तुमकां आमी कितें म्हणटले जे लोक उलयता तेच आमी तुमकां सांगता आमकां आनी कांय सांगपाचें ना गिरीशान बरे भशेन काम करची ही म्हजी अपेक्षा